माझे नाव गौरेश मांद्रेकर, हांव वसुलचो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। आयज आमी हे पळयतात जे हांगासर डिस्ट्रक्शन जाल्ले आहा बिचार, जे 2100 स्क्वेअर मिटर जागो आसा, आयज हो जागो बिचाक तेकोन आयज डिस्ट्रॉय करप चालू आसा। आनी सगळ्यांक पयलीं आमी सांगपाक सोदता, जेन्ना मायकलान एंट्री मारलेली शिवोलेन, तो आपले बायलेक जेन्ना फील्ड करताले शिवोले, तेन्ना आमी सांगताले शिवोलकारांक की तुमचे जागे सांबाळून तेया, हो मायकल लोक तुमच्या जाग्यांचेर नदर दितलो, तुमचे जागे हडप करतलो म्हणून आनी जागे कॅप्चर करतलो म्हणून। मात लोकांनी आयकले ना तेन्ना, ती लोकांची एक चूक जाली। मात आतां कितें जालां तें आतां तुमी पळया, आयज हांगासर हो बीच जालो, फाटल्या दिसांनी तेजो वागातोर चलतालो, वागातोर तेणी तशेंच केलें, वागातोरूय तेच सांगता, जो गोंयकाराक तुमी आडयतात आनी भायल्याक तुमी करूंक दितात। अरे खंयच्या भायल्याक कोण करूंक दिता तें सांगचें, कित्याक भायल्यांक हाडल्या सगळ्यांक पयलीं येणीन मायकलान। आनी आयज जे सगळे जे नाशाडी जाता आमच्या गोंयची, हेजो कारण हो आहा। जाल्यार हेच्या खातीर आमकां तरी दिसता की हो जो मायकल आसा, हो मायकल आमची शिवोलेची वाट लायतलो आपले बायलेंगडा। आनी जशें एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता, जशें पंचायतीन सुद्दां एक कायदो आसा, जी भितर बायल पंच मेंबर आसा जाल्यार तिच्या घोवान इंटरफियर जावपाक शकना, जाल्यार ती बायल डिस्क्वॉलिफाय जातली, हो कायदो आसा। आनी हे आमदार जावन आयज प्रत्येक गजालीक, जशें मनोजान सांगलें की हांगासर सद्या शिवोलेन सत्यनारायण पुजा जाता, तशी आयज ती प्रत्येक गजालीक आयज रस्ते वाडोवपाक जाय, आयज प्रोजेक्ट डेव्हलप करपाक जाय, आयज आनी कितें करपाक जाय जाल्यार ती आयज घोवाक हाडटा। सो आमकां तरी दिसता की ही आमची आमदार आसा ती इनकेपेबल आसा, हिचे कडेन कसलोच हे हँडल जायना, कितें काम करपाक जाय सुद्दां जाल्यार हँडल जायना, प्रत्येक गजालीक ती आपल्या घोवाक फुडें हाडटा। आनी आतां तरी आनी एक गजाल हे आहा की जो पर्राचो जो सरपंच आसा, जो पर्राचो सरपंच डेनियल लोबो आसा, आयज तेज्या नांवार ही प्रॉपर्टी जाल्ली आसा आनी ते सांगता आपणाची जे हेची फॅमिली प्रॉपर्टी ही आमी डेव्हलप करता। मात जेन्ना ती सोंगां करता, जे पर्रा गांवांत जी हेरिटेज राखपाक जाय, आमी मेगा कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवचें ना। आयज हांगासर जे आपलो गांव सांबाळपाचो आनी दुसऱ्यांचे गांव कवर करपाचे, आयज हे एग्जाम्पल तुमी सेट करतात। आयज प्रत्येक गांवांत वचात, थंयसर आयज आमचे शिवोलेन पत्रे मारलेले आहा आनी आमी ते पत्रे एक्सपोज करीत आहा तुमच्या फुडल्यान, कशे कशे पत्रे येता, कसो कल्चर आमचो खबर जाता, कशे रस्ते नासतना थंयसर येयले प्रोजेक्ट ते, जाल्यार हेजेर लोकांनी चिंतपाची गरज आसा। तशेंच आतां जेन्ना मनोजान सांगलें की आतां झेडपी इलेक्शन रोखडें येवपाचें आहा आनी झेडपी इलेक्शनाकूय ती धवी पॅकेटां आहा ती आयज तुमच्या बोल्सान घालतले, मात त्या धवी पॅकेटांच्या बळी पडों नाका तुमी। आयज लोकांनी चिंतपाची गरज आहा, हे पयशे खंयचे हाडटा ते, आयज पयशे दितले, आयज तुमकां ते दाखयतले की आमी तुमकां अशेंच आनीक फुडें फुडें सोय दितले, मात अशी ही जी डिस्ट्रक्शनां जाता हेच आमकां पळोवंक मेळटा। आनी एक मायकलाक सांगूंक सोदता, तूं सांगताय आपणाच्या बापायचे पयशे, लोकांच्या बापायचे पयशे न्हू, आपूण पयशे घालता, आयज कोणाच्या बापायक अधिकार ना आमचे बीच डिस्ट्रॉय करपाक। आयज आमचे बीच आमच्या पुर्वजांनी अशेंच थेयल्ले, आयज कोणी डिस्ट्रॉय करूंक नासले, जाल्यार हेका मायकलाक सांगपाक सोदता की तूं हे जे तुजें डिस्ट्रक्शन मायंड आसा, जे तूं हे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, तेजेर तूं मातसो फाटीं सरचो। आनी तशेंच हे लेटर आसा जे आमचे काल विलेजर्सांनी हे लेटर केल्ले आसा, कंप्लेन दिल्ली आसा मेंबर सेक्रेटरीक, सरपंचाक, अंजूंच्या आनी डेप्युटी कलेक्टराक। सो मागता हेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची आनी हे काम बंद करचें। देव बरें करूं।